हाडला की रस्तो धाडायतले मागीर बोवाळ जावन मागीर पुलीस कोण येता आनी जागे येनात तांकां लोक पडटात मरतात मरे हांगा दिसभर आमकां उबारचें पडटा तांकां फुडें आतां व्हिडिओ काडटकीर किंवा बोवाळ मारतकीर सकाळी PWD ते कितें काळ्या कलरचे कितें हाडटात दोन फातर घालतात आनी परत मागीर खुंकुलो करतात आनी हांगा करतात ते शेणाच्या गायरेतले शेण बी हाडून घालतात काय करून तुमी दिसभर हांगा रस्त्यार लोक पडटात ते आमी काडपाक दवरल्या तुमी हांगा मनीषा उसगांवकर उसगांव पंचायतीचे पंच मेंबर हो म्हजो वॉर्ड हे वडाकडे सर्कल आसा हांगा इतले खड्डे पडले काल म्हजेच वाड्याची एक बायल बाबडी चली घेवन स्कूटर घेवन वताली पडली सांजचे एक कपल हांगा पडले आमचे दुसऱ्या वाड्याचे पंच मेंबर तिणें म्हाका फोन केला आपूण पडटली आशिल्ली म्हणून हांव इतलेंच सांगपाक सोदता आतां लोकसभेच्या इलेक्शनाचो कोड लागच्या पयले दिसा आरोग्य मंत्री TCP मिनिस्टरान हांगा नाल्ल फोडून हो रस्तो केल्लो ती दुर्दशा पळय आनी हें म्हजें तिसरें वर्स फाटल्या वर्सा हांवें व्हिडिओ काडून बोवाळ मारिल्ले ताज्याय पयलीं मारिल्लें हांव कितें म्हणटा तुमी सकाळ फुडें पळय आतां व्हिडिओ काडटकीर किंवा बोवाळ मारतकीर सकाळी PWD ते कितें काळ्या कलरचे कितें हाडटात दोन फातर घालतात आनी परत नाल्यार हांव बायलांक घेता रस्तो हाडयता आनी हांगा झाडां तरी रायता कॉन्क्रीट कित्याक करनात तुमी दिसभर हांगा रस्त्यार लोक पडटा ते आमी काडपाक दवरल्या तुमी CM PWD मिनिस्टर ताणें सुद्दां हांगासल्यान वचपाचें बंद केलें आतां ताणें आपल्या साखळेच्यान तेवडेंतल्यान वाट काडल्या हांव म्हणटा PWD मिनिस्टर तुजी रस्तो हो मिनिस्टर आरोग्य मंत्री TCP आसा तो बिजी आसा सद्या थंय पणजे तो केन्ना येतलो ना ZP इलेक्शनाक परत येतलो लोक म्हणसर लोकांनी हांगा मरपाची तुम्ही जनसंख्या कमी करपाक म्हणून हे रस्ते केल्या अख्ख्या गोंयाच्या रस्त्याची दुर्दशा केल्या TCP मिनिस्टर आणि प्लस CMाक सांगता तू PWD मिनिस्टर हो रस्तो तुका लागता बेगीचे बेगीन कर तू म्हणशी आपूण साखळेच्यान तेवडेतल्यान वतलो हेवटेच्यान वचना म्हणशी लोक तुझ्या दारार येतले आता मिनिस्टर हो न्हिदलो थंय पणजे वचून तू जागो आसा रे तू तरी करून घे रस्तो एक सांगता PWD अशें सांगता की सकाळ फुडें येता आनी ते कितें कालयल्ले काळे घालता चार फातर घालता सांगान म्हणसर परत आनी ढिगारो जाता आनी त्या पळय कितें घालता ते सायडीक वचून आनी सगळो मेळ जाता हांगा कितें ते कॉन्क्रीट कितें ते हाडला की रस्तो धाडायतले मागीर बोवाळ जावन मागीर पुलीस कोण येता आनी जागे येनात तांकां लोक पडटात मरतात मरे हांगा दिसभर आमकां उबारचें पडटा तांकां